केपें पालिकेच्या कामा बाबतींत सध्या प्रश्न उप्रासपाक लागल्यात. लोकांच्या मनरिजवणे खातीर आशिल्लो केपें पालिकेचो भौशीक गार्डनांत तात्पुरती कोयराची रास पातळिल्ल्यान लोकांनी खर नाराजगी उक्तायल्या. तशेंच लोकांच्या भलायकेचो धोकोय निर्माण जाला. हाका लागून नितळसाण, नियोजन आनी कोयर वेवस्थापन हाचे नदरेन पालिकेची कार्यक्षमताय कितली आसा हाचेर प्रश्न उप्रासतात. पळयता, आमी आसा केपें म्युन्सिपल गार्डनाक, जे म्युन्सिपल स्क्वेअर, जे बाजाराच्या मदीं आसा. जो केपें बाजार आसा, सर्कल आसा, ते मदीं आसा. आनी तुमी पळयता, हांगा जे निवळ केल्ले, जे तण काडलेले सरावंडिंगाक, ते खंय तरी हे गार्डना मदीं डंप केल्ले आसा. लोकल्सान सांगलें, हें खूब दीस जाले हांगा पडोन आसा. तशेंच एक प्लास्टीक ड्रम आसा, तो फुटलेलो आसा आनी तेतून भितर उदक तें घाण जाल्लें आसा आनी खंय तरी तेतून मॉस्किटो ब्रीड जावपाची शक्यता आसा. आनी हें पळयलें तुमी, पळोवपाक त्या जाग्यार हांगा सांजची भुरगीं येतात, ल्हान भुरगीं येता, खेळपाक येता आनी तें उदक तें सांठोवन आसा, तितून खंय तरी जळारी जाता. आनी हें हांगा जें साठो करून दवरला जे कचऱ्याचो, खंय तरी हांगा जिवाणें, कित्याक पावस पडटा आनी ही जीव जंतू हांगा रावपाक शकता. हेजेर सद्या म्हणटा, जी म्युन्सिपालिटी आसा तेणी, केपें म्युन्सिपालिटी, खंय तरी दुर्लक्ष केल्लें आसा आनी हे गोश्टीचेर ताबडतोब लक्ष घालपाची गरज आसा, कित्याक आतां थोडे दीस हांगा गणेश उत्सव आसा, सद्या काम चालू आसा आनी ती कुपन ड्रॉ जातलो, कुपन जी इनॉग्रेशन ते कांय दिसाचेर आसा. पूण ह्यो गोश्टी आसा, खंय तरी लक्ष दिवपाची गरज आसा, जे करून जी सरावंडींग आसा, जी कोण येता हांगा, जे भुरगे चिल्ड्रन पार्क्स, जे भुरग्यांक खेळपाक येता सांजचे, तांकां खंय तरी हे गोश्टीचो खंय तरी अफेक्ट जावंक शकता. ज्यो जळारी ना जाल्यार ती बारीक जीव, जे जिवाणी सुद्दां येवपाक शकता, जे हांगा करून दवरलेले आसा साठो. हांव गोमंतक टीवी खातीर केपेंच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकर.